आयज पळय जाता जेवणाक कितें आसत तें. अरे वा, तिसऱ्यांचे कालू अजून आता पळया केन्ना रेडी जाता तें. कांदो तोपान घातलेलो आसा. आनी काय घातला गे? तेल, कांदो आता घालता. कसली पूड गे? मिरची पूड घालता. ती तुमकां जाय तितली घालप. तुका कितले तिखट जाय तेजेर डिपेंड. तिसऱ्यांचे खावपाक जाय. पावसूय पडटा, बरें झणझणीत सारकें. चुलीवर जेवण म्हटल्यार कितलें एक बेस्ट. चव एक वेगळीच आसता. एक वाटप सगळें घातला वांगडा. तिसऱ्यो आनी खोबऱ्याचें वाटप एकदांच मिक्स करून घातला. आता ते शिजोवपाक दवरला. एक 10-15 मिनटां शिजतलें. पण ते चुलीर आमी जेवण करता ते इतलें चवीक आसता. ताका एक वेगळीच चव आनी खावपाकय बरें लागता. शिजता तें बरें शिजोवपाक जाय. तिसऱ्यो केन्ना करता तेन्ना अशें चुलीरच करपाक जाय. ताका एक वेगळी चव येता. बुडबुडे येता पळय म्हटल्यार शिजता तें. शिजोवपाक स्टार्ट जाल्लें आसा. आनी एक 15 मिनटां सुमार. आनी तुमकां जाय तितलें उदीक घालप. म्हटल्यार तुमकां कितलें पातळ जाय काय जाड जाय तशें एडजस्ट करप तुमी उदीक घालून. शिजो न्ही चुलीर. एक 15 मिनटां तुमकां शिजयल्या उपरांत दाखयता. आमचें चडशें जेवण चुलीरच आसता न्ही गे आई? चुलीरच न्हू. आमी चड म्हटल्यार चुलत यूज करता. गॅस चड ना. गॅस कित्याक च्या करपाक एक भात हेका आमी गॅस यूज करता. नाजाल्यार चडशे कालवण करपाक आमी चुलत यूज करता. कित्याक आमकां सगळ्यांक चुली वयलें जेवण खूब आवडटा. आनी ही जी चूल आसा चूल आमकां मागीर दाखयता सारकी. चूल आसा ती पयलींचो फातर तो. त्या फातराचो एकच व्हडलो चिरो. तो फातर म्हणजे चिरो. त्या चिऱ्या पासून एक डबल सायड चूल केल्ली आसा ती. आतां त्या चुलीक जाली एक 10 वर्सां सुमार जाली. एका गवंड्यान ती आमकां करून दिल्ली. म्हळ्यार एकच लांबच्या लांब चिरो तो. त्या चिऱ्याक डबल सायड चूल केली तेणी. शिजता कशी पळया. बोमाडे येता वयर. तिसऱ्यो शिजता सारक्यो. चूल दाखयता मागीर तुमकां सारकी. सद्या अशीच दाखयता. आनी पावसय चालू आहा. पावस जाले आतां 4-5 दीस कंटिन्यू नॉन स्टॉप पावस चालू आहा. आयज तर म्हळ्यार आमच्या सोनाळ भागांतूच पावस पडटालो. त्या सायडीन सांखळ्या बिचोले ओल्ड गोवा त्या पावसच ना. त्या सायडीन सारकें कडक वत पडलेलें. आनी ह्या सायडीन पळय जाल्यार पावस नेटान सारको. आनी काल पयर पावस पडलो तितूर न्हंयचें उदीकय वाडलेलें. आतां देंवलां. आतां सांगूंक शकना पावस कितलो पडटलो तो. 2-4 दीस झलक दाखोवन गेल्लो आसा. पळोवया कितलो पावस पडटा तो. आनी कितली मिनटां गे? आनी एक 5 मिनटां आनी शिजपाक.
बरें शिजपाक जाय. आता नेटान शिजता सारकी. हा आवाज पळया कसो येता तो शिजता तो. आता पावा दिल्या शिज जाली आणि 5 मिनटां फक्त जाली. बिलूक आमच्या भूक लागल्या उदयच्यान मेव मेव करीता. केन्ना वाडटा म्हणल्यार आतां मातशें राव. आता तू काय वाटतं आमच्या बरोबर. म्याव म्याव. मीठ आता आनी एकदां मीठ घातलां. मीठ कमी जाल्लें. टेस्ट आईन चॅक केली मीठ मातशें कमी आहा. तरी पूण आपूण घालतना मीठ कमीच घालप, कित्याक जेन्ना आपूण मागीर जाय तितलें मीठ घेवं येता. जाल्यार पयलींच मीठ समज चड घातलें जाल्यार तें मीठ खार जाता आनी खारसाण कमी करपाक मागीर तेका खूब कितें कितें करपाक जाय. सो आपूण पयलीं पळय आतां लास्ट सोलां ही मेन. भिंडांची सोलां ही आमी आतां फाटल्या मे म्हयन्यान करून दवरलेली. ती आतां आमी यूज करता. सोलां घालून मातशें दवरपाचें. मागीर तिसऱ्यांचें हुमाण कालोवंक रेडी. म्हणल्यार आमी हुमाण म्हणटा कोंकणीन, कोण कडी म्हणटा, कोण कालोवंकय म्हणटा, आमटी म्हणटा, अशे खूब वर्ड्स आहा. सो आतां रेडी, ऑलमोस्ट रेडी. मातशी दवरता चुलीर. आतां देंवयतली आई आनी मागीर आमी जेवणाक रेडी. आयचो तिसऱ्यांचो बेत. सकाळीं घेतले ते आतां उजरोवन तेजें कालोवंक केलां. भायर पावसय चालू आहा. मातशें तिखसाण आयज. चल आतां मेळया नेक्स्ट व्हिडियो. टेक केअर. सी यू.